Victoria, I4 H117. I4. Bogos papa mogacha mapui mono nauranaka murgyam tusha sornaka Yesu angkaklut magata ditoloi munpatieta surmoshapat kagkandalda hai chanti sogli santa Yesu angkaklut magata ditoloi munpatieta surmoshapat kagkatalda hai chanti sogli santa Santo Sangha, Ashwaryaso, Santo Seva, Kuruso, Yesu, Agadutaka, Vitoro, Mupavieta, Surmoshama, hai chanti sogli santa So आयज आमी कोरेस्माचो काळ वो प्राचिताचो काळ सुरू केला आनी आयज गोबराचो बुधवार हातूंतान हो काळ सुरू जाता आनी हो गोबराचो बुधवार म्हटल्यार आमी गोबोर ब्लेस केला आनी कॉपोलार लोकांच्या लायला एक भायली कुणा दाखोवपाक कोण भाशेन आमी प्राचिताच्या मोनान ह्या काळांत भितर सोदता हो काळ आमकां आपयता आमच्या जिविताची नवसुर्णी करूंक आनी देखूनच बागेवन पावलू आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता हो काळ बऱ्यांतलो बरो काळ शुभ वेळ हो तो तारणाचो वेळ हो तो आमी परतून देवाशी येवच्याक ताचें उतर बरें आसा बी रिकॉन्सायल वीथ गॉड आनी हांवूय म्हणटलो आसलो बी रेकॉन्सायल वीथ गॉड एंड वीथ युअर ब्रदर एंड सिस्टर तूं तुज्या गोच्या कडेन वो शेजार सामाऱ्या कडेन सारको चलोनाय आतां देवाच्या आदारान उजवाडान तांचोय संबंद तूं कर हें व्हडलें पिराजीत व्हडलो उपास आनी इजाईस प्रोफेट सांगता देवाक उपास कितें मानता पळय तो उपास देवाक मानता पळय तो जावन आसा दया मस्सी आनी ह्यो ओलितीच्यो सांखळ्यो आसा त्यो आमी मोडपाक आनी आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जायती बरी मेसेज आमकां मेवता ह्या आमच्या काळाक 3 वस्तू आमी करूंक जेजू आपयता आर्म्स गिवींग गोमो नासतना तुरतुरी वाजय नासतना गरजेवंतांक आदार दिवंक गरजेवंतांक पावूंक मागीर मागणें करूंक आनी मागणें आमचें जावंक जाय गुपीत मागणें जावंक जाय आनी मागण्यांतल्यान आमची जिविताची नवसुर्णी जाता आनी आमी आतियार जाता देवाचें दुसऱ्या तांय बरें आदारूंक आनी मागीर येता तो उपास
आमी आमचेच कुडीक दोमायता आनी ह्यो ताळण्यो बा कितें येता पळय त्यो ताचे वरवीं त्यो उण्यो जाता. म्हणटकूच हें सगळें आमी करीत जाल्यार आमची तयारी बरी जाता आनी आमची जिविताची जात्रा पिलग्रिमेज बरी फुडें वता आनी आमचो शेवट म्हटल्यार पास्कांचे परबेक जेजूचें पुनर्जिवणपण संभ्रमूंक नितोळ निर्मळ मनान आनी सगल्या बरेपणान. म्हाका खुशी जाता तुमकां सांगूंक पाप साहेबाची मॅसेज ह्या सोमयार ताणें सांगलां तुमी आतां फास्ट कसो करचो, उपास तुमी कितें कशें करया. आनी ताणें हीं उतरां म्हटल्या abstain फ्रॉम हार्श वर्ड्स आनी रॅश जजमेंट. दुसऱ्यांक दूख दिनाका कितेंय कसलीं उतरां अपमानाचीं उलोवन आनी आमच्या तोंडाक येता तें गॉसिपींग हाची ताची वायट खबर सांगूंक आनी पुरगूट करपाक हें बंद करा. पूण ते बदलेक तुमचीं उतरां जावन दी स्वादीक उतरां बोरवाशाचीं आनी शांतीचीं. थंयसर त्यो बऱ्यो गजाली करून देवाचें नांव सांगून आनी आमकां कितें एकठांयता पळय तें तसल्यो बऱ्यो खबरो उलोवन आमच्यांनी दणवण करूंक जाता, पिराजीत करूंक जाता. म्हणटकूच हें मनान तो घे म्हणटा आनी त्या खातीर तो म्हणटा देवाचें उतर वाचा कित्याक देवाचें उतर विल टच आवर हार्ट्स आनी हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत बदलणी हाडटली. त्या खातीर आमी कितें करूंक जाय तो अशें म्हणटा लिसन टू गॉड. जाता तितलो वेळ तूं सार देवाचो ताळो आयक, देवाची उतर आयक, काळजांत घे तूं आनी तुज्या जिवितांत प्रायड नाका, तुज्या जिवितांतलो बोडाय नाका, ती सगळी काडून उडय आनी मागण्यांतल्यान ती वेतली आनी जाता ते भाशेन ल्हान जा, घालतो जा, रीच आवट टू अदर्स आनी सेल्फ डिनायल हें प्रॅक्टीस कर म्हणटा तो. सेल्फ आमकां आमीच विसरूंक जाय, आमकां आमकांच उणें कितें करूंक जाय आनी हे भाशेन आमी समज जेयना उणें कोत्ता आमकां गमोन येतलें, आमकां भूक लागता पळय तेन्ना कितलीं आमचीं भाव भयणां आसा तांकां एक जेवण पुरान मेळ्ळो ना. म्हणटकूच तांकां कितें करूंक आमकां मागीर बळ मेळटलें फुडें सरपाक. म्हणटकूच म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हो काळ आयज सुरू केला पळय तो हेच उमेदीन आमी करुया. आनी जेजूनय म्हटलां तूं उपास करता जाल्यार तोंड तुजें रोडकूय हें करिनाकाय पूण तुज्या तोंडार परफ्यूम घाल, तेल घाल आनी आसत्या तोंडान हें कर, दाखोवंक न्हय लोकांक पूण देवाक जो गुप्ती पळयता तूं करता पळय तें तुका तो इनाम दितलो. म्हणटकूच हे भाशेन आमी फुडें सरुया, दिसाच्या दिसा इल्लो इल्लो प्रयत्न करून आमचें नवें जिवीत करुया आनी पास्काचे परबेक आमी तयार जावया. Moje